दाग फोंड्या एका घराक उजो लागलो. लायट फ्लक्च्युएट जाताली. ह्या फ्लक्च्युएशनाक लागून शॉर्ट सर्किट जालें आनी आपले बरेच लुकसाण जालें. घर धनी प्रेमानंद नायकान सांगलें. लुकसाण भरपाय ताका मेळपाकूच जाय, पूण वीज मंत्र्यान संबंदीत अधिकाऱ्यांक ही फ्लक्च्युएशनां कित्याक जातात ताचेर रजाव विचारून घाळपणां दाखोवपी अधिकाऱ्यांचेर कारवाय करपाक जाय, जाल्यारूच लोकांक थाकाय मेळटली. वायर शॉर्ट जाल्ल्या कारणान तो उजो पेटलो. ह्या काल 2-3 दीस जाले हांगा वायर लायट मदींच मोठी फूल पेट्टा, मदींच डीम पेट्टा, अशें करून ते आतां 2-3 दीस जाले पेट्टाली. आनी काल ते अकस्मात राती आमी नाशिल्ली कोण घरा आनी आमकां रकाद येयलो. आनी हाका उजो पेट्टा म्हणून तो आमच्या तेकून एक घर आसा, त्या घरांतलो तो फटफट करून आवाज येता म्हणून तो पळोवपाक लागलो. पळयल्यार घरा उजो पेटला. तो येयलो, ताणें मेन ऑफ केलो आनीक ते सायडीक तांकां सांगलें, जागे केले. दुसरो आमचो थंय बापोलो भाव रावता, ताका ताणें उठयलो, ते येयले. मागीर तेणी अशें करून आमचे सोयरे आसा तांकां सांगलें सगळे वाऱ्या. मागीर तेणी कोण कोण फ्रेंडाक सांगून ते मागीर येवन हे मागीर फायर फोर्साक फोन केलो तेणी, फायर ब्रिगेडीक आपयली. आनी मागीर ते फायर ब्रिगेडीन येवन ते सगळे हे उजो पालयलो. तेणी आमचे एक काम चलता न्ही, ते पयलीं हांवें बँकेच्या शेनवाराक पयशे हाडलेले, शेनवार शुक्रार, आनी ते गेले 50,000. आनी एक म्हाजे हांव ते देवस्थानाचे कमिटीचेर आसा थंयचे एक म्हाजे कडेन पयशे आशिल्ले 25,000 ते गेले सगळे. म्हणजे हांवें ते एकट्यान मेजांक दवरलेले, ते मेजूच गेले. पाकीट आशिल्लें, पाकीट गेलें जळोन, तशें दवरलेले ते जळोन गेले. आनी कपडे सगळेच गेले. कपडे आमी दवरलेले, फेर मारपा व्हरून दिवपा आशिल्लो ते सगळे कपडे बीन हांगा ह्या रुमान दवरलेले सगळे आमचे. ते गेले देवाचें आयदनां म्हण पितोळचीं तीं हें जालीं. अशें करून सगळे 4 लाख 3-4 लाख वयतले. आयज फातोडेचेर सकाळ फुडें 4 सुमार बा प्रेमानंद नायक हेच्या घराक आज सकाळ फुडें उजो लागलो. आनी कारण अशें समजता की शॉर्ट सर्कीट जावन हो उजो लागलेलो आसा. तेन्ना घराची जी नुकसान भरपाई म्हणजे बरोच तांकां डॅमेज हो जाल्लो आसा आमी पळयले ते प्रमाणे. हांव मागतां आमचे गोंय राज्याचे एग्रीकल्चर मिनिस्टर स्थानीक आमदार बाबुराव नायक सर आनी तांकां सरकारी लेवलाचेर मदत करची, कित्याक सर सदांच हेल्पफूल असो आसा आनी सर तांकां मदत अवश्य करतलो. आनी सकाळ फुडें सुद्दां बाब रितेश आनी म्हाका दिसता तांकां सगळ्यांक खबर आसा, म्हणजे सगळे म्हाका दिसता येवन गेले आसतले. सो तेन्ना तेणी तांकां हेल्प करचो जाता तितले बेगीन, कित्याक तेजी प्रेमानंद तेजी कुटुंबीय जीं आसा ते कितलींशीं वर्सां ह्या घरान हांगा रावतात आनी तांकां कांय न्ही म्हणल्यार म्हाका दिसता एक 3 लाख सुमार असो अंदाज, एक 3 लाख वयर असो ताका नुकसाण जाल्लें आसा तेजें. सो तेन्ना आमी बीन म्युन्सिपालिटीच्यान कितें मदत जातालें आमी तांकां हेल्प करतले. प्रेमानंद नायक हेज्या आयज हांगा जागान ह्या घरा कडेन ताजे राती शॉर्ट सर्कीट जावन हांगासर उजो पेटलो. बरेंच नुकसाण जाल्लें आसा, म्हणून वेळान फायर ब्रिगेड आयली आनी अनर्थ जावपाचो टाळ्ळो. कित्याक ते एक सिलिंडर आशिल्लो, देवा कृपेन ते सिलिंडर बीन कांय जावना आनी इतल्यार आमी समाधान मानपाचें की इतल्यार आमचें सगळें जालें. म्हणून सरकारा कडेन आमी विनंती करता आनी आमी सरकारा कडेन आज उलयता आनी CM रिलीफ फंडाच्यान जें कितें आर्थीक सहाय्य जाय तें आमी हाडून तांकां दितले. चवथी पयली निश्चित आमी तांकां करपाक आनी आमचो संस्थे मार्फती प्रोग्रेसीव फंडा मार्फती आमी जी मदत जाय ती आमी तांकां करता.